सगळे थोडे लोक ना म्हणटा थोडे हय म्हणटा तुका कितें दिसता? ॲक्च्युली कशें आसा आज जी ऑर्डिनरी मिटींग जाल्ली आसा कावन्सिलाची तितून इश्यू मेन आसलो तो म्हणटा तो डेव्हलपमेंट वर्क आसा आणि तितून आमचे वार्डाचे जे आसा डेव्हलपमेंट वर्क ते म्हाका दिसता आमचे 3 टर्म म्हणजे तिसरें वर्स आसा आमचो 5 वर्साचो टर्म आसता टेन्युअर तितून आमची 2च कामां जाल्ली आसा 3 वर्सान आनी लोक आमकां विचारता कामां केल्या जाल्यार कामां केल्या गटराची जो ड्रेन आसा ही कामां मेन आसता सगळ्यांची आणि पेवर्स आसा ते आसता ते अजून पर्यंत आमची थोडी 2-3 कामां जाल्ली आसा आमच्या वाड्यान जाल्यार दुसरे आतां कामां ऑलरेडी जालेली प्रपोज जाल्ली आजून पर्यंत जावना सो आमी ती डिमांड केली जावची म्हणून बेगीन आता हेच्या पयलीं आमकां एश्युरन्स दिली जातले म्हणून सगळी फायल डीएमए कडेन दिल्या अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टरा कडेन पावल्या आनी सगळें ऑलरेडी सँक्शन जाला म्हणून पूण आतां पर्यंत खंय तरी कितें उरता खंयच्या कामाक लागून कितें जायना आमकां खबर ना पूण आतां आयज चेअरपर्सनान सांगलां आमी ऑलरेडी जी जर तुमी कामां जर करना डेव्हलपमेंटाची कामाची करना जाल्यार आमी सांगलें दुसरी मिटींग आसा ती बॉयकॉट करता म्हणून चेअरपर्सन आपूण बॉयकॉट करता हितून सांगलां मिटींग म्हणून आतां तितून अशें जाल्लें आसा ती जर कामां जाली जाल्यार फुडली मिटींग आमची म्हणजे जातली हेच्या फुडें जाल्यार मिटींग जावची ना फुडें कावन्सिलाची सो आमी ते आमकां ऑलरेडी ताका हें केल्लें आसा म्हणजे करा म्हणून बेगीन म्हणून सो आमच्या सीपीने एश्युरन्स दिल्लो आसा ती काम ह्या म्हयन्या भितर जातली सगळी म्हणून आमी सगळी करून हाडटा म्हणून सो तो एक इशू आसलो म्हणजे कित्याक आतां कित्याक लोक आमकां विचारता सदांच कामां जातली काय कामां जातली आमी कितें आसा पिपलाचे जे लोकांचे रिप्रेझेंटेटीव आसा आनी कामां जाता जाल्यार आमकां एलएन कडून न्हू फाल्यां आमकां फुडें लोकांकूय फेस करचें पडटा सो आनीक आसा इशू म्हणटा तो रेग्युलरायझेशन कॉन्ट्रॅक्ट लेबर 70 लोकांचो आता ऑलरेडी आमचे जे मिनिस्टर आसा माविन गुदिन्हो तेंच्यांनी एश्युरन्स दिल्ले आसा की डिसेंबर पर्यंत तेंची कामां जातली ऑलरेडी जे रेग्युलेशन आसा 70 वर्कां तेंची जातले म्हणून सो हांवें तो इशू काडलो तेंच्यांनी सांगलें ऑलरेडी जातले म्हणून त्यान बारांनी अर्नेस्ट केसीचो इशू आसलो तितून आमचे 4 जे वर्कर्स आसा ते एक्सपायर जाले तेंची बायलांक जावं कोणाक तांकां ते कामां मेळपाची आसा तितून जाल्लें आसा की तितून ऑलरेडी 2 भाशेची नांवां गेल्ली आसा ताका लागून ती उरलेली सीओक जेन्ना प्रश्न केलो सीओन सांगला की जाणा ती बीन जातली ऑलरेडी तितून आमी ऑलरेडी कितें आसा ते कितें आसा हें आसा प्रॉब्लम कितें आसा त्या दोनूय ग्रुपांतल्यान म्हणजे 2 नांवां गेल्ली आसा तितून आमी सॉर्ट आउट करया डीएमए कडेन ऑलरेडी पावल्ले आसा आनी हेजे कडेन अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर आसा तेजे सगळें हें करून मागीर ते फायनल जातले आनी ते कामां जातली आनी म्हाका दिसता आमचो चेअरपर्सन आसा तो कामां करून घेतलो आनी म्हाका दिसता सगळ्यांनी युनिटी रावन जर कामां केली जाल्यार बरी जातली अशें करून आमचो असो ऑलरेडी वास्कोचो आमदार आसा संकल आमोणकर आसा मडगांवचो वास्कोचो दाजी सालकर आसा आनी आमचे जे मिनिस्टर आसा आमचे ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर ते बी भरपूर माविन गुदिन्हो सगळे हेल्प करता सो सगळ्यांनी एकठांय रावन जाल्यार डेव्हलपमेंट जातलोच नक्की इश्यू असे खूब आसले की नॉर्मली कितें जाता आमचे हितून रेजोल्युशन घेता आनी तशेंच दवरता तेजेर परत एक्ट जायना सो आयज बरें हितून तांकां विचारचें उलयपा तुमी फाटलें रेजोल्युशन कितें केलें अशें खूब रेजोल्युशन आसा सो लास्टाक चेअरपर्सनान आनी सीओनी सांगलें आमी तेजेर सुटावो काडटले आनी सोल्युशन करतले इवन आतां लास्ट टायम आमकां तेंच्यांनी गार्बेजीचे कॅमेरा ब्लॅक स्पॉटार तेजेर घालतले म्हणजे ते रेजोल्युशन खूब तेंप जालो पूण तेजेर कांयच जावना सो आतां सीओनी सांगलां आमी तेजेर सोल्युशन काडया म्हणून सांगलां परत दुसरो एक डेव्हलपमेंटाचो इश्यू आलो आयज आमकां 3.5 वर्सां जाली आमी एकूच डेव्हलपमेंट जाले दुसरे डेव्हलपमेंट अजून जावना आसले सो तेजेर तांकां विचारलें सो सीपीन सांगलां फायल ऑलरेडी डीएमए कडेन एप्रूव जाल्या विथीन एंड ऑफ मंथ ती क्लियर जातली जेणे करून सगळे डेव्हलपमेंट कित्याक आमी लास्ट टायम लोकसभा इलेक्शनाक लोकां फुड्यान गेले लोक आमकां विचारता सो वी हॅव टू तांकां सांगचें पडटा आमची कामां केली खंय जाली सो तेंच्यांनी बाय एंड म्हटल्यार क्लियर करता म्हटल्यार सो जेणे करून आफ्टर दिवाळी होपफुली डेव्हलपमेंट वर्क स्टार्ट जातली प्लस आयज आनी एक इश्यू येयलो की आमचे एडवोकेटाचे एक पॅनल जे म्युन्सिपालिटीक रिप्रेझेंट करता तेंचे रेट्स पयलीं आमी तांकां ओल्ड रेट दिताली आनी गव्हर्मेंट रेट आनी तेंचे रेटून खूब डिफरन्स आसा सो आमी ताका एक न्यू रेट प्रपोज केल्या सो ते रेट आमी एग्री केल्या प्लस तांकां सीओक आनी हेचेर आमी आनीक सजेशन दिलें एक टेम्पररी बेसीस एक फूल टायम एडवोकेट जो आमच्या म्युन्सिपालिटीक हायर करचो जेणे करून आमचो कॉस्ट कमी जातलो आमचे बारीक मॅटर्स आसा ही कॅन हँडल ही ऑर शी कॅन हँडल तशें आमचे मारगांव एक एडवोकेट घेतला ऑन डेट बेसीस तो विकली 3 फावटी येता आनी इश्यू सॉर्ट आउट करता सो चेअरपर्सन आनी सीओन एग्री केला की आमी घेवचो जेणे करून आमची बारीक कामां सॉर्ट आनी आमचो फायनान्शियल बर्डन कमी जातलो लेबर शॉर्टेजाचे उलयले हय लेबर शॉर्टेज जालें आतां कित्याक एक आमचो टेंडर येयला टायट ग्रांट अंडर 15 फायनान्स टायट ग्रांटाचेर पयलीं कितें जातालें आमी गार्बेज जे हाडटाले आनी एक कलेक्शन पॉयंटाचेर घालताले ते थंयच्यान व्हरपाक आमचे म्युन्सिपालिटीचे वर्कर ते घेवन हेजेर घालताले जेणे करून आमचो सगळे लेबर तितून हें जाताले आनी आमकां लेबरांक मेळनासलें सो आयज एक टेंडर करपाचो प्रपोजल केला जेणे एक 40 लेबर्स आनी एक 8 ड्रायव्हर घेतले जो आमचो लेबर कॉन्ट्रॅक्टर कलेक्शन पॉयंटाचेर घालतात ते
दुसरे जे टेंडर करतात ते घेऊन येतले जेणे करून आमकां लेबर एक 40 लेबर फ्री मेळटले सो दॅट वी कॅन यूज फॉर आवर वर्क आणि सीओ कशेंय सांगला की ते वर्क एटलीस्ट आता मुंबई पुणा बिना कितें जालें प्रत्येक कावन्सिलर एक 4 लेबर आसता जेणे तो तेजे वाड्याचें डेव्हलपमेंट करपा खातीर सो ऑन दॅट बेसिसीर आमी सीओक सांगला की ते लेबर एक प्रत्येक कावन्सिलर एक 2 नाल्यार 4 लेबर दिवचे जेणे करून ताणें आपली वाड्याची कामां कंटिन्यूस करची 1 करोड 4 लाख तुका म्युन्सिपालिटीसून येयलो सप्तकाचो तुका HPCLसून 15 करोड येयले तुजे रिटायरमेंटाचे पेन्शन तुका जालें मागीर तुका आमी पे पार्किंग सुरू केली सगळे इतले बरे गोश्टी सगळे घडल्यो जाल्यार आनी हे मोशन कित्याक हें केन्ना जाता जेन्ना आपणाक खंय फायदो पर्सनल जायना तेन्ना हें मोशन जाता पूण आमी तशें ना आमी 25 येगा बरी कामां चल्ल्या कोणाचें काम करूं ना म्हणून सांग कोणाक लेबर मेळोंक ना कोणाक कितें सगळें बरें आहा सुरळीत चल्ला एवरीबडी एवरीबडी इज हॅपी कावन्सिलर एकत्र आसा डेफिनेटली सगळे एकूच आहा न्हू फायनली एकूच फॅमिली न्हू BJP सो एकूच पॅनल आहा दुखी काय जावंक शकता सगळे वांगडा आयज चडशे लोक मिसींग आहले खंय तरी गेले आसतले काल हांव नासलो सो आयचे फाल्यांचे कोणाक कोण खंय आसता तेजी कोणाक खबर नासता न्हू सो तो खंय तरी कोणाक खंय तरी पिकनीक बी गेले आसतले पूण सगळे वांगडा मिटींग सोडून पिकनीक गेले खंय तरी गेला आसतले न्हू बेरेस्तारा पिकनीक साहेबा देवळान बोरये गेले आसतले सगळे व्यवस्थीत आहा काय प्रॉब्लेम ना वी आर वन 14 जाण वांगडा गेले या तुम्ही फोन बिन काय प्रॉब्लेम ना आता प्रॉब्लेम तुझ्या मनान कितें प्रॉब्लेम आहे म्हाका कळोंक शकना न्हू आतां कितें आहा बाकी सगळे व्यवस्थीत आहा आतां येवंक ना मिटिंगेक खंय तरी काल हांव नासलो सो म्हाका तेंच्या येता तूं कित्याक जेवणा येवंक ना जाल्यार हांव उदयपूर आहलो तशें सगळे खुश आसा सगळे खुश सगळे आसा खुश आहा सगळे खुश आहा डेव्हलपमेंट फंड जे हाडून दवरलेलो आसा अजूनही जायना काम तेजेर तुजे कितें प्रतिक्रिया आयज तेजेरूच चर्चा जाली की जे डेव्हलपमेंटाची कामां जी जावपाक जाय तेजेर कडक अशे निर्णय घेतलो की जे मेरेन डेव्हलपमेंट कामां जायना एश्युअर जायना ते मेरेन दुसरी मिटींग घेवपाची ना कॉल आउट करनाका म्हणून तशी सगळ्यांनी कावन्सिलरांक सांगलें आहा कारण 5 वर्सां आमकां लोक निवडून दिता आनी लोकांक आमी आन्सर जेन्ना डेव्हलपमेंटाच्या माध्यमातून ते आमकां विचारता तेन्ना आमी तांकां आन्सर दिवंक पावना सो ते डेव्हलपमेंटाचे कामां आमी तांकां करून ह्यो रिजल्ट तांकां दाखोवप आसता सो आमकां तुमचे कडसून रिजल्ट जाय आन्सर क्वेश्चन नाका आमकां सो आमकां ही जी नेक्स्ट तुमचे कडेन आतां ही जी डेव्हलपमेंटाची कामां जेन्ना पास जातली पळय त्याच्या उपरांत तुमी मिटींग कॉल आउट कर अशें आमी कडक हेतून उतरान तांकां सांगलें आसा रेग्युलायझेशन हांव उलयलो पॉयंट मेन घेतलो आसा कारण जे आमचे भाव जे म्युन्सिपालिटीन काम करता हार्डवर्क करता कित्येक वर्सां जाले ते काम करून रेग्युलायझेशन तेंचे जायना आनी तेंचो जो प्रश्न सरकारान जेन्ना माध्यमातून सुटावो हाडलो तेजे फॉलोअप करपाची गरज आहा सो ह्यो जर तेन्ना प्रश्न जर तेजो सॉल्व जातलो आनी रेग्युलायझेशन जेन्ना काम जातलें खंय तरी तेंचे पोट खंय तरी जाग्यार बसतले हेतून आमकां तेंच्यानी आश्वासन की आमी फॉलोअप करतले म्हणून तशें ड्रायव्हरांचे इन्क्रिमेंटाचे उलयले आसा इन्क्रिमेंट जावचे म्हणजे ड्रायव्हर काम करता आमचे जे म्युन्सिपालिटीचे तेंचे बद्दल आमी पॉयंट डिस्कशनाक हाडलेलो आसा आयच्या मिटिंगेक रेंटाचो इशू आशिल्लो तुमकां खबर आसतलें रेंटाचो इशू म्हाका दिसता आयचे जे आमदार आसात दाजी साळकर ते इवन इन हीज कावन्सिलर डेज कंटिन्युअसली हो रेंट इशू फॉलो अप करताले आनी ताज्या मागीर आमदार जातकरूय म्हणजे हांवूय कावन्सिलर जातकीर ते आमदार जातकीर हो आमी कंटिन्युअसली फॉलो अप केलो कित्याक खूब जाणांक तो त्रास जातालो मोस्ट ऑफ देम सिटीन आशिल्ल्या कारणान खुबश्या जाणांक तो इशू जातालो आनी लास्ट टायम जेन्ना आमदार इलेक्शन हांगा असेंब्लीन उलयले लास्ट टू लास्ट सेशनान आनी ताज्या मागीर तेन्ना मिनिस्टरान तांकां अश्युरन्स दिले की तुमी प्रपोजल दिया आनी वी वील सॉर्ट आउट दीस इशू म्हणून कित्याक पेपरार आसून कांय ना म्हणजे पेंडींग एंट्री हे इंट्रस्ट आनी तो वेव हे यू नो एक अशें वाडत गेलो तो इशू आनी एक्चुली ताका कांयच ना सो दीस आमी आज हातूनय म्हणलें की इट्स अ गोल्डन ऑपॉर्च्युनिटी जेन्ना मिनिस्टरान म्हणलां एक प्रपोजल दिया तो आमी आज सजेस्ट केलें मिटिंगेन की रेजोल्युशन घेतलें की आमी सगळे स्टेक होल्डर्स जे आसा जे ओरिजिनल लेसीस आसा आनी बाकीचेय आसा तांकां आमी एक मिटींग घेवया आनी वी वील पूट फॉरवर्ड म्हणून एक स्टेप आमी फुडें घेता एक स्टेप तुमी फुडें घ्या आनी खंय तरी हो विशय एकदां बंद करून स्ट्रीमलायन करुया खंय तरी म्युन्सिपालिटीकूय आज फायनान्साची म्हणजे जे फंड्स देर आर पीपल हू आर रेडी टू पे लोक रेडी आसा पयशे दिवपाक पूण कितें तरी तो इशू जाल्ल्यान रेंट वाडयले तांकां ते नोटिफिकेशन मेळना सिस्टमान एक तर सो एक खुबश्यो गोश्टी आसा ह्यो जर सगळ्यो वेवस्थीत सॉर्ट करतले जाल्यार एक मिटींग आनी ताच्या मागीर प्रपोजल अशें आमी चीफ ऑफिसराकूय सांगलां की जाता तितल्या बेगीन हें करात सो दॅट वी कॅन पुट इट फॉरवर्ड टू मिनिस्टर आनी गेट इट सॉर्टेड कित्याक खुबशे इशू ह्या हातून आमदाराच्या हातून आमी खुबश्यो गोश्टी सीपीन सांगल्यो तश्यो लोकांचे रेग्युलरायझेशन आमी फुडें व्हेलां मागीर आमी जे पेन्शन
आशिल्ले HPCLचे क्लियर जाला, मागीर लोकांचे आमी पेंडींग ड्यूज आशिल्ले, पेन्शन्स आशिल्ले ते क्लियर केला. सो वेन म्युन्सिपॅलिटी इज हेडिंग टुवर्ड्स बऱ्यो गोश्टी तेन्ना ही एक जी सगळ्यात इम्पॉर्टंट गजाल आसा जी खूब जाणांक लागता, ती गोष्ट रेंटाचो जर इशू सेटल जालो जाल्यार खूब बरें जातलें. तो एक इशू जालो. बाकीचे बट डेव्हलपमेंट वर्क्स आसात, मटन मार्केट, चिकन मटन मार्केटाचेर एक तांणी केला, बिकॉज म्हाका दिसता एक स्पेस वेगळो आसा, थंय जागोय आसा. सो थंय आमदारान जे दाजी साळकार तांणी लेटर घाल्लें की एक स्पेस आसचो चिकन आनी मटन मार्केटाक, जस्ट एक एरिया आसची म्हणून. सो तांणी सांगलें की तुमच्या कडेन कितें फंड आसा ते फुडें व्हरा, स्टार्ट करा, एडिशनल फंड्सा खातीर यू कॅन अप्रोच अस बॅक. सो त्या दृश्टीन आमी आज तो एक दिसा रेजोल्युशन घेतलें. ग्रीन बिल्डींग फीश मार्केट करपाचे प्लॅन आहा? हय, तो एक हांवें आतां केला की जेन्ना आमी इन्स्पेक्शनाक गेल्लीं तेन्ना उलयता हांवें आमचे जे जिसूडाचे ऑफिशल्स आशिल्ले तांचे कडेन उलयलें की वाय नॉट अ बायोडायजेस्टर एंड वाय नॉट अ सोलर रूफ पॅनल. सो तांणी म्हणलें की आयडिया बरी आसा एंड आय थिंक दे हॅव प्रोविजन्स, फक्त ते इम्प्लिमेंट. सो तांणी हांवें म्हणलें हांव एक रेजोल्युशन घेवन हातून सांगलें जाल्यार तशें केलें जाल्यार इट वूड बी वन ऑफ द फर्स्ट ग्रीन बिल्डिंग्स इन वास्को. आनी बायोडायजेस्टर सो दॅट आनी आमी मेंटेनन्सूय मागतले, कित्याक एकदां सेट जावं न्ही, एटलिस्ट जो मेजर वेस्ट जाता नुस्त्या मार्केट म्हणटकीच वेस्टेज आनी इज हें तातूंतच तुमी वयर आनी प्रोविजन आसा वेजिटेबल्स फूड ते आतां हळूहळू डिस्कस जातले. सो हे सगळे जर आमी कन्सिडर केले जाल्यार बायोडायजेस्टर आनी ग्रीन रूफ वूड सॉल्व अ लॉट ऑफ प्रॉब्लम्स. सो ताज्या दृश्टीनूय एक आमी रेजोल्युशन घेतलें. एकजूट आसा अजुनूय आसा? आसा सगळे मिसींग ना, मिसींग कित्याक जालें? मिसींग पळय आतां तुमकां सांगलें हांवें पयलीं सगळ्याक पयलीं कॉंग्रेच्युलेशन केलें, सगळ्यांक आमी डोनेशन घालपाक कित्याक आमचो गणपती 11 दिसाचो आसलेलो, थोड्यांनी 5,000 रुपया दिवंक ना, ते थोडी बिजी उरली गणपती खातीर. मे बी गणपती खातीर खंय दम लागलो आसतलो म्हण रिलॅक्सेशन मुडान जातलें म्हणून थोडे रिलॅक्स जावपा खातीर येवंक नासतले. पूण मॅक्झिमम आमकां जो कोरम जावपाचो तो येयले, बाकीचे कावन्सिलर येयले. 16 मिसींग आसले, 16 मिसींग आसले मिटींग. 16 जाण, 14 जाण. एक कारण आसता, कितें म्हणतो आतां कोण येवंक ना ताका तुमी क्वेश्चन करपाचो. आमी लेटर सगळ्यांक चेअरपर्सन तुका कशें दिसता जेन्ना इतली इम्पॉर्टंट प्रत्येक मिटिंगेक येवपाकूच जाय. कसलो कितें प्रॉब्लम आहा तो कावन्सिलर चेअरपर्सन आसा, चीफ ऑफिसर आहा, ताका पळोवपा. आतां प्रॉब्लम तांकां कितें आसा, पर्सनल प्रॉब्लम आसा काय म्युन्सिपालिटीचो प्रॉब्लम आहा ते हांव सांगूंक शकना. इट्स द बेस्ट वे तुमी तांकां सांगूंक शकता. मे बी ते तुका सांगूंक शकता. हांवें एक सांगलें आनी तेणी सांगलें तेचेर मागीर तें बसना न्हू. ना कितें 25 कावन्सिलर तुमी एकठांय सरी तुमी वी आर ऑलवेज वन. आमी एकठांय, आमी वाचतोकार, आमी सगळे कावन्सिलर. खंय डेव्हलपमेंट तेंची कामां खंय आडोवन दवरला जावं तांकां कॉन्फिडन्सान घेयना अशें आयकूंक येयला आमकां. तशें हांव आतां तुमचे कडसून आयकता, तुमच्या माध्यमांतल्यान आयकता. तुमकां कोणी सांगलें तें हांव नको, पूण डेव्हलपमेंटाची वर्क हे एवरी 25 वॉर्डांनी जावपाक जाय. 15 फायनान्स 15 आमच्या खंयचे डेव्हलपमेंटाची आहा ती जावपाकूच जाय कामां. जाल्ले सद्या पेंडींग उरलेलो आसा ना. पेंडींग म्हटल्यार कशें आहा तुमकां सांगलें न्हू. आतां आमचे फायली हांगासून DMAन वयता, DMAसून UD मिनिस्टरा कडेन वयता, ते मागीर सायनींग प्रोसेस आसता ताका, म्हण ते एकदां ते डिले जाता कळ्ळें न्हू सायनींग खातीर. आतां कालूच म्हाका हें येयलां बाबा ऑलरेडी सायनींग जाल्या म्हणून. म्हळ्यार ह्या म्हयन्या भितर, ह्या विका भितर आमच्या फायली सगळ्यो सायनींग जावन येतल्यो अशें हांवें कळयलां. तुमकां कोणाच्या माध्यमान तुमी उलयता हांव नको. आयज आनी कितें इम्पॉर्टंट डिस्कस स्टाफा बद्दल डिमोशन जालें कितें तें? ना, लविना मागीर आमचो आनी एक सिनियरूय आसा, पूण कितें जाता 2 जाणां वांगडा करूंक जायना म्हणून एकल्याक तरी खंय तरी हें करपा जाता. म्हणून आमी लविनाचे आमकांय जाय. लविना इज वन ऑफ द बेस्ट स्टाफ ऑफ आमचे म्युन्सिपालिटीचे, म्हणून आमी ते DMA उलोवन बाबा तेचो कितें आसा तो तेचेय सुटावो करतलो. सड्यावयलें मार्केट तुमचें अजूनय तशें त्या परिस्थितीत सड्यावयलें मार्केट सुरू जावपाक जावंक नासलें. कित्याक कारण कित्याक तें इलेक्ट्रिसिटी बील आनी उदकाचें बील आमचें चड आशिल्लें. तें मोर दॅन 80 lakhs बील आमी फाटीं भरला. आतां कालूच हांव PWD इंजिनियर उलयलो आनी तेणी सांगलां बाबा विथीन दीस मंथ ते न्यू मिटर घालता म्हणटा. ते केन्ना चालू जातलें? मे बी नेक्स्ट मंथ आमी सुरू करपाक सोदता. ऑलरेडी टेंडर जाल्लें आनी थोड्यांनी घेतलेलें आहा तें. आनी ज्यो आयज येवना तांकां कितें मेसेज आसा दुसरे मिटिंगेन ना, ते येवचें पर्सनल, ते आमचे फ्रेंड न्हू, आमी ते मिडियाचेर घेवंक शकना. ते आमी जेन्ना फॅमिली मेंबर रेंट इश्यू म्हणजे कसो आहा, मेन रेंट इश्यू आमचो तुमकां खबर फायनान्शियली आतां खंय तरी आमी म्युन्सिपालिटी मातशें स्थिर जावपाक लागल्या. पयलींचे रेंट इश्यू आसा जे आमचे लीज होल्डर न्हू
जे आमचे खरेंच ते शॉप लेसी जे मेन लेसी जे ओरिजिनल लेसी आहा तांकां खंय तरी इंट्रस्ट हे लायिल्लो तेंचे रेंट वाडयलेले म्हणून हो खंय तरी हो झरत उरलो. आमदारान 15 वर्सां एज अ कावन्सिलर हो टॉपीक काडीत रावलो बाब जाजी साळकारान. मागीर तो फाटी एसेंब्लीनूय काडलो पूण तेचेर खंय तरी सुटावो जावपाक जाय म्हणून आमी एक तो पयलोच रेट लावन विथआउट एनी इंट्रस्ट मे बी इंट्रस्ट कितें कमी करून तर तांकां जाय असो बसून एक समथींग अरावंड 100+ लोक आसा तांकां एक घेवन आमी मिटींग घेतले आनी तेचेर डिसिजन घेवन फायनल करतले तांकां. आनी कितें इम्पॉर्टंट 14 फायनल्स आतां थोडे आमचे जे म्युन्सिपालिटीचो फंड आसा ते फंडान आमी हें केलां कितें आमचो जो मटन मार्केट आहा तो मटन मार्केट बांदचो म्हणून आमी आमच्या फंडासून आमी हें करता. तशेंच कितें फंडान जर कमी पडली कमिशन जाली जाल्यार आमदारान म्हटल्यार आपूण हें करता. तसोच आमचो आनी एक मार्केट आहा त्या मार्केटाक आमकां पॅविलियन म्हणून ते 1 crore येयल्लें पूण तो एस्टिमेट तो 1.81 तितून आमच्या म्युन्सिपल फंडासून आमी 81 lakhs आमी दितले म्हणून तो प्रोजेक्ट सुरू करतलो म्हणून आमी अशें हें केलें. ही लविना एक एम्प्लॉई आसा तुमचे तेजे जे इश्यूज कितें तरी प्रॉब्लम सारके चलना बंद जाता. GSI मॅपिंग पॉयंट येवपाक कारण कितें आमी जे ओवरऑल सगळे आख्ख्या गोंयभर जे हांव डोर टू डोर गार्बेज कलेक्शन करता पळय ते 75 रुपीज आसा. वेज आमी वास्को स्टार्ट करपाक लागून फर्स्ट इम्प्लिमेंट केला आमी वास्को अमंग ऑल 13 म्युन्सिपालिटीज फर्स्ट इम्प्लिमेंट केला पळय ते आमी तेन्ना हांव चेअरपर्सन आसलो 2015 तेन्नासून इम्प्लिमेंट केलें. तेन्ना ताका आमी रेट कमी 60 रुपया धरलेलो 30 रुपया धरलेलो मागीर 60 रुपया धरलेलो. सो तोच रेट अजूनय आसा. सो ओवरऑल सगळ्याक सुबेसाचो रेट आमचो वाडलेलो आसा. हाय फावटी तेणी कावन्सिलर घातले की 75 रुपीज करपाक 60 रुपया 75 रुपया बऱ्या गजाल आमकां. पूण हांवें म्हणटा कितें आमच्या वॉर्डान कितलीं घरां ती खबर आसा आमकां. आतां म्हाजो वॉर्ड नंबर 12 कितलीं घरां खबर आसा. तर तेन्ना तेणें सांगलें GSI मॅपिंग चलतलें. सो GSI मॅपिंग समज जाता न्हू GSI मॅपिंग जावपाक आनी 6-7 म्हयने वयतले. कितें GI मॅपिंग जातलें पळय तेन्ना आनी 6-7 म्हयने वयतले. ते 6-7 म्हयने आमी करतले कितें. बरें आतां जे जो गार्बेज डोर टू डोर कलेक्ट करता पळय ते कोणाक बेनिफीट आसा. तो कोण कलेक्टर आहा पळय ताका पयशे हे आमकां न्हू. हे 75 रुपीज 65 75 रुपीज आमकां न्हू. आमकां कितें बेनिफीट आसतले. हेन्सफोर्थ म्हाका दिसता खंय तेंच्यांनी आउटसोर्सिंग दिवपाचें नाल्यार म्युन्सिपालिटीन कलेक्ट करपाचें अशें म्हाजो विचार आसा. सर एक लीज एग्रीमेंटाचो इश्यू आसा. लीज एग्रीमेंट आसलो लीज हे करता ना हांवें वॉर्निंग दिलें. हांव आयज आमी 3 वर्सां जाले कावन्सिलर म्हणून 3 वर्सां कावन्सिलर जाल्यार आमच्या वॉर्डान एक मात काम जमूंक ना. बारीक एक टायल सुद्दां बसोंक ना. आनी आमी फाटल्यान लागून जेईच्या एमीच्या चीफ ऑफिसरांनी चेअरपर्सनाच्या फाटल्यान लागून आमी खंय तरी आमी डेव्हलपमेंट वर्क केल्लेली आसा. डेव्हलपमेंट वर्क करून सँक्शन करून हाडून आमी हांगा टेंडर केल्लेली आसा आनी ते एप्रुवलाक लागून आमी DMAक धाडलेली आसा. म्हाका दिसता 2 म्हयने जाले टेंडर जाले उपरांत आतां इतल्यान तरी वर्क आउट तरी मेळपाक जालेली. सो ताका हांवें वॉर्निंग दिलें चेअरपर्सनाक चीफ ऑफिसराक स्पेशल सांगलां की समज नेक्स्ट तूं आमकां जी आमची DMA वर्क्स आहा ती येवन जो मेरेन तूं आमकां वर्क आउटाचेर सायन मारिना तूं नेक्स्ट मिटींग घेवचो ना म्हणून. आनी आमी सगळी मिटींग बॉयकॉट करचें म्हणलें. तें एक काम आमचें जावपाक जाय. सर 20-25 कावन्सिलरांचें काम आसा. सो तेणें एश्युरन्स दिला आमकां की आपूण ते बिफोर नेक्स्ट मिटींग आपूण तुमची कामां हाडटा म्हणून सांगल्या. अशें आयकूंक येयलें की खंय तरी कामां आडोवन दवरला जावं तांकां कॉन्फिडन्सान घेयना आपुणूच स्वता कितें आतां डिसिजन्स घेता अशें आयकूंक येयलां. आतां कामां हाडून दवरल्या आतां कोळीन हाडून दवरल्या कित्याक दवरल्या त्या चेअरपर्सन आमकां कोण रिस्पॉन्सिबल जाता. आमी इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आमकां चेअरपर्सन येता. सेकेंड ऑफिशियल्स आमी काम करतलो न्हू जाल्यार ते ऑफिशियल्स चीफ ऑफिसरान किंवा म्युन्सिपल इंजिनियरान पळोवपाक जाय. हांव चेअरपर्सनाक ब्लेम करूं शकना तेणी हाडून दवरल्या पूण कित्याक दवरल्या पूण समज तो चेअरपर्सन आमचो 20 जाणांचो समज चेअरपर्सन तो तर तेणी स्ट्रेट सांगपाक जाय बाबा हे प्रॉब्लम लागून हाडयल्या म्हणून. ते कांयच सांगूं ना आमकां हाडयल्या म्हणून कांय सांगूं ना. आतां कोण म्हणटा हाडून दवरल्या पूण म्हाका खबर ना. आतां ताका सांगलें चेअरपर्सनाक सांगलें समज तुका जायना तूं जाल्यार हेल्प करपाक हांव तुज्या वांगडा येता. आमी सगळे जाण या DMA कडेन कितें प्रॉब्लम आसा तो विचारया. कित्याक सगळें आमी लिगली केल्लेलें आसा. इतलेच फायल होल्ड करून दवरपाची गरज ना. पण हाडून धरूनात म्हणटा जाल्यार तुजें कितें मत आसा. म्हाका सांगता की 1.5-2 म्हयने समज फायल थंय आसा देन मीन्स कितें तरी प्रॉब्लम आसतलो न्हू. एक कोणाचो लुकआउट कोणी करपाक जाय काम सॉर्ट आउट कोणी करपाक जाय चेअरपर्सन करपाक जाय. सो आतां ही मिटींग आमकां आमी सांगून थकले. एक बेस्ट प्लॅटफॉर्म गावलें आमकां मिटिंगेक की थंय मिटिंग आमकां सगळ्या फुडें सांगलें आमी ताका समज आमचे समज फायली क्लियर जायना जाल्यार नेक्स्ट मिटींग तूं घेवं नाका म्हणून. सो पळोवया न्हू तो कितलेच फायल क्लियर कितलेच मिटींग घेयना पळय तो आमी कोण मिटींग वयचे ना तो क्लियर. थोडे प्रमोशनाचे इश्यू तुवें काडले बाकी व्हेरी बॅड हे जाला पळय प्रमोशन. एक आमी एक LDCक आमी UDCक आमी हेड क्लर्क केल्लो आसा. आतां लॉंग बॅक केल्लो आसा जाय ते 7-8 वर्सां जाल्ली.
आनी आयज खंयसर तरी आमचो पोस्ट एडॉक बेजीचेर केल्लो आनी आयज ताका काडटा आमी सकयल देंवयता हें सारकें न्हू डिमोशन दिल्लें म्हणून दिसता पूण ते म्हणटा डिमोशन न्हू आमी पेस केलें थंय दिवंक शकता पूण तें सारकें न्हू हांव कितें म्हणटा आमचे म्युन्सिपालिटीक 3 हेड क्लर्क आसा पयलीं 3 हेड क्लर्क आसताले आयज हेंच्यांनी आमचे पोस्ट लॅप्स करून उडयलेले आसा आयज एक पोस्ट लायव्ह आहलो तो सुद्दां लॅप्स जाल्लो आसा 2 हेड क्लर्क हांव म्हणटा तो रिवायज करून हाडा पोस्ट आसा आमचो तो रिवायव करून आमची एक क्लास म्युन्सिपालिटी सगळे एक क्लास म्युन्सिपालिटी 3 हेड क्लर्क आसा आनी आमकां एकूच आहा आमकां तो म्हाजें म्हणणें इतलेंच की चेअरपर्सनान वचोन आमचो सरकार आसा बीजेपी सरकार आसा बीजेपीचो चेअरपर्सन आसा बीजेपीचो MLA आहा बीजेपीचो मिनिस्टर आसा आमी वचोन तो पोस्ट रिवायव करून आनी दोगांयनी हेड क्लर्क दिवपाचें तूं डिमोट करप सारकें न्हू ऑल टुगेदर म्युन्सिपालिटी सारकी फंक्शन करना अशें दिसून येता 100%. कितें प्रॉब्लेम आहा आतां प्रॉब्लम हांव पर्सनली एक चीफ ऑफिसराचेर ब्लेम करूं शकना हांव पर्सनली चीफ ऑफिसराचेर किंवा चेअरपर्सनाचेर ब्लेम करूं शकना आमची जे स्टाफ जो आसा पळय एज पर आमचे 20 वॉर्ड आसलेले आनी आयज 25 वॉर्ड जालेले आसा आमची लोकसंख्या वाडलेली आसा वेरज दुसरे सायडीक पळयतलो जे आमचे स्टाफ जो आसा पळय तो त्या टायमाचेर स्टाफ आसलो पळय 20 वॉर्ड आसले पळय तेन्ना स्टाफ तेज्यान कमी जाल्लो आसा आनी इतले कमी स्टाफ फूल मॅनेज कशें करतले 25 वॉर्डाचे व्हेरी डिफिकल्ट आयज वास्को मतदारसंघ एकूच समज पळयतलो जाल्यार 36,000 वोटर्स आसा मुरगांव पळयतले जाल्यार 30,000 वोटींग आसा दाबोली पळयतले जाल्यार 30,000 वोटींग आसा इतले हेका पळोवपाक लागून नॉट अ जोक हे थोडे स्टाफ म्हाका दिसता बर्डन चड जाता आसलें आमचे स्टाफ आज मिटिंगेतून पळयलें आसलें आमकां जेई ना येवबीन जेई मागलेलो आसा हे जेई पळय जाम जाता काम करून करून कितले करतले इन्स्पेक्टर आमकां इन्स्पेक्टर आतां खंय ते कमी आसा इन्स्पेक्टर थोडे इन्स्पेक्टर लिवेचेर गेल्लेलो आसा सो आमकां जर स्टाफ मेळना जाल्यार कामां जातली गे आमची ए क्लास म्युन्सिपालिटी तुवें पळयता आसतलें हांगा हे एक तरेचे लोक ना हांगा 10 तरेचे लोक आसा हांगा फ्रूट वेंडर्स कितले आतां फीश मार्केट आसा हांगा पोर्ट आसा म्हणजे पोर्ट आसा हांगा जेटी आसा हे इतले सगळें सांबाळटा जाल्यार आमकां स्टाफ मेळना आनी स्टाफ मेळना जावपाक जाय तुम्ही